कोणूय जावं ती आनी आमी कोणूय जावं, पूण आमी ताचे कुडीचे सांदे. कित्याक दुसऱ्या वाचपान आमकां सांगलां ती सर तिचो सगळो सरांश समरी आसा जेजू कोण पळय तो सगळें तिचो सांगलेलें आसा, सुरवातेक तान शेवटाक पर्यंत सगळें ताचे वरवीं घडोवन आयलेलें आसा आनी सगळें ताचे पासत आसा. पूण हें सगळें ताणें आपल्या रोगतान सांबाळून आमकां सुटका दिल्ली आसा आनी ताचे सगळें आमच्यान हें नवें जिवीत जिवंक जाता. जियेता आमी, जियेता, पूण तें पुरो की आनीकूय करूंक जाता. कित्याक तो सगलो गुत आमकां सुचयता आनी कितें करूंक जाता पळय तें. आमी फकत आजीर आसूंक जाय आनी आमी करची गरज ना. आमी फकत पावल्या की ना तो कितलेंचशें बरें करतलो. हांव जेज्विट नविशिटीन मागीर डिरेक्टर कसो आसलेलो नवशिशिलांक पळयतालो. हांव तांकां सदांच मदर ट्रिजागेर धाडटालो. बोमाय शांतीदान म्हणून आसा, चार चार जाणांक धाडटलो आनी थंयसर तरेतरेचे दादले आसात, भुरगीं आसात. ते म्हणटाले पयले दिसा आमच्यान थंयसर बिलकूल काम करूंक वोंकोंक येतालें आनी धांवनशें दिसतालें. पूण सांगे ते सांतिस्म साक्रांत मी तशी बसोन एक वर वेळ सादताले आनी तेन्ना तांकां ती गोठाय मेळटाली. दुसरे दिसा सावन ते भियेनासतना आनी विटेनासतना त्या भुरग्यांचो परामर्श करताले. थंयसर एड्स लोक आसतालो, लेपर्स आसताले, कोडकार आसताले, तरेतरेचीं दुयेंसां, व्हडले घाये थंयसर हे येताले भायर, किडे येताले भायर, ते सगळे काडूंक भियेनासतना करताले.